तियात्र मळार वर्सुकी पुरस्कार आणि नामनेच्या तियात्र कलाकारांक लायफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार दिवपाचे आसात। पाय तियात्रिस्टाच्या जन्मदिसाच्या उगडासात 14 डिसेंबराक मडगांव रवींद्र भवनात पाय तियात्रिस्ट हॉलात सुवाळो जातलो। गोयच्या तियात्र अकादमीने विशीं पत्रकार परिशदेंतल्यान पुराय माहिती दिल्या। पळयात। हे पुरस्कार जे आमी भेटयताय ते सो ऑगस्टीन कनाडीस पाय तियात्रिस्ट हेच्या नांवान कमर्शियल जे पळय अवॉर्ड्स आहे पुरस्कार आहे ते भेटयताय आनी नॉन कमर्शियल आहे ते लुकासीन रिपेरो ताणें पयलोच तियात्र केल्लो त्याच्या नांवान नॉन कमर्शियल आहे ते अवॉर्ड्स भेटयताय। आतां हो सुवाळो आमगेलो जातलो डिसेंबराच्या 14 तारखेर 2024 वर्साक पाय तियात्रिस्ट हॉलांत रवींद्र भवन हॉलांत मारगांव 3:30 वरांचेर। आनीक हो सुवाळो खास करून आमी मनयतात हो बर्थ डे आमी सेलिब्रेट करपाक पाय तियात्रिस्टाचो तशेंच लुकासीन रिपेरोचोय बी जाचो बर्थडे आसता जानेवारीचे 2 तारखेर। आतां हातून मोठो एक म्युजिकल शो आसा आनी ह्या म्युजिकल शो आनी ह्या सुवाळ्याक आमचे चीफ गेस्ट म्हणून हाजीर आसतले बाय हेमा सरदेसाय एक नामनेचे गायक आनी ते चीफ गेस्ट म्हणून आसतले आनी सगूण वेली डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर हो आसतलो आमचो गेस्ट ऑफ ऑनर। तशें आमचे स्पेशल इन्वायटीज आसतले टिटा प्रिटो, डोमिंगोस अराउजो, आमचे रवींद्र भवनाचे चेअरमॅन राजेंद्र तालाक आनी शर्मिला फर्नांडीस ही जावन आसा नागसून हेजी 16 ऑगस्टिनाची। सो हो फंक्शन प्रिजायड करतलो आमचो प्रेसिडेंट अध्यक्ष तियात्र अकादमीचो। ह्या म्युजिकल शोआक नामनेचे कातोरीस आनी संगीतकार आसात। हाका संगीत सोड दिता आमचो नॉर्मन कार्दोजो। तशेंच कातोरीस जावन आसा आंतोनियो मायना तुगेलो बाब लॉरी आनी जायते। तशेंच आमी भुरग्यांक एक विचून काडलेले ज्या पयलो प्रायज गेला त्या भुरग्यांक आमी थिंगा एक संदी दितले एक कातारां म्हणपाक। तियात्र अकादमी घडलोली भुरग्यांक आमी सपोर्ट करून भुरग्यांक फुडले पिलर करपाक खांबे आमचे तियात्राचे। सो हो हेतू मनान धरून आमी हे पावटी सगळ्या इस्कॉलांनी हांव पर्सनली गेल्लो इन्विटेशन घेवन। आतांच हांवें लोवेला प्रेजेंटेशन फातिमा रोजरी नावेली काल आमचे रायची इस्कॉलां कुडतोरीस वाठारांतली इस्कॉलां ही सगळीं हांवें पर्सनली इन्विटेशनां वचून दिवन आमी तांकां इन्वायट केल्यात आनी आमकां डायरेक्टरान आमकां सपोर्ट केला। त्या भायर आमचे मुखेलमंत्र्याक आमी देव बरें करूं म्हणटात कारण ताणें आमकां हो पुराय तेंको दिला। त्या भायर आमी जे इस्कॉलांनी गेल्यात त्या इस्कॉलाचे हेडमिस्ट्रीज जावं सिस्टर्स जावं प्रिस्ट आनी आमकां इतलो उमेद दिली की ते म्हणटात दीस इज द व्हेरी गुड इनिशिएटीव वीच यू हॅव टेकन आनी आमकां खुशालकाय भोगता की तुमी आमकां इन्विटेशन दिली आनी आमी झेरूल येतले आनी आमी तुमी बरयलां कारण हॉलाची कारणाक लागून आमी एक इस्कॉलाचे 25 भुरगे विथ टिचर्स। तियात्र ज्या फॉर्मेटान पयलो आशिल्लो 132 वर्सां आदीं त्या फॉर्मेटान सांबाळून दवरपा खातीर आनी तियात्रिस्टांक बरेपण मेळपा खातीर सरकारान ही तियात्र अकादमी घडल्या। आतां ही तियात्र अकादमी पयलीं काँग्रेस सरकार आसतना घडिल्ली पूण रोखडो मागीर दुसरें सरकार BJP सरकार येयलो आनी BJP सरकारांनी तियात्र अकादमीक बरो सपोर्ट केला आनी कंप्लीट सपोर्ट अजूनय करीत आसा। गोवा 365 खातीर संदीप तोयेकार, मनीषा जाधव आनी मुजेफ शेख।